हॅलो फ्रेंड्स. सो आयज हांव करता वेज बिरयानी. सो त्या खातीर आमकां जाय हे सोया बॉल्स फुगत घातल्या, गाजर, कांदापात, मटर, तिखीची पानां, फ्लावर, मसालो, हळद, बीन्स आनी आले लसणीची पेस्ट, भितर कोथिंबीर घातल्या. शीत हांवें पयलींच करून घेतला, तयार आसा. कायल गरम जातकीर थोडें तेल घालुया. तिखीची पानां पयलीं घालपाची. हांव खडा मसालो यूज करिना कारण भुरगीं खायना. आले लसणीची पेस्ट, कांदापात आनी वेज बिरयानी. सो हांवें सगळे वेजिटेबल्स बारीक कट करूंक ना, मातशे मोठे चवले. मटर सगल्यो भाजयो भितर घालून घेवपाच्यो. सोया बॉल जे आमी फुगत घातल्या ते पिळून घेवपाचें, उदक सगळें काडून घेवपाचें. मीठ घालपाचें फुगत घालता आसतना. सोया बॉल जे आमी फुगत घातल्या ते पिळून घेवपाचें, उदक सगळें काडून घेवपाचें. मीठ घालपाचें फुगत घालता आसतना. मातशें उदक घालुया भितर आनी ते तापोवन दवरुया. जो पर्यंत हें शिजता तो पर्यंत तुमी लायक आनी सबस्क्रायब करात म्हाज्या चॅनलाक. शिजोवन जाल्लें आसा. आतां हितूर थोडी हळद आनी वेज बिरयानी मसालो घालुया. 2 चमचे मसालो पुरो जाता. चवी प्रमाणे मीठ घालून घेवया. आनी आतां भितर रायस ॲड करपाचो.
ही आमची वेज बिर्याणी तयार आसा. थँक्यू.